Good evening, all the members of All God Drivers Union. हांव शेख मुझफ्फर अहमद, प्रेसिडेंट ऑफ ऑल गोवा ड्रायव्हर्स युनियन. म्हजे वांगडा आसा मोहम्मद इसाक, आमचो सेक्रेटरी ऑल गोवा ड्रायव्हर युनियनाचो. जॉयंट सेक्रेटरी अफरोज सय्यद. आयज आमी तुमचे लागीं आनी एक इनिशिएटीव घेवन आयिल्ले आसा. तुमकां याद आसतलें, कांय म्हयने पयलीं आमी एक एज्युकेशन हें करपा खातीर आमी एक फॉर्म्स रिलीज केल्ले एज्युकेशना मदीं काम करपा खातीर. ते फॉर्म आमी सगळे ड्रायव्हरांक सांगिल्ले की सगळ्यांनी फिलअप करून सबमीट करचे ऑफिसान. आउट ऑफ 677 ड्रायव्हर्स आमचे कडेन सध्या तरी आता 86 फॉर्म्स पावल्ले आसा. आणि ऑन द बेसीस ऑफ दीस 86 फॉर्म्स आमचे कडेन जे भुरग्यांची लिस्ट आयल्या, टोटल ड्रायव्हरांची जी भुरगे वेगळे वेगळे क्लासीन शिकतात, 126 भुरग्यांची आमचे कडेन लिस्ट आयिल्ली आसा. हो आमी फॉर्म तुमचे कडेन लागीं मागिल्ले कित्याक म्हळ्यार हे डेटा आमचे कडेन आयले जाल्यार हे डेटा तर्फे आमी ड्रायव्हरां खातीर कितें एक इनिशिएटीव कितें आमी एक स्कीम हाडूं शकतात म्हणून. सो तातूंत एक तर आमी मुस्कान जी स्कॉलरशीप स्कीम आसा तातूंत आमी एप्लाय केल्ले, खुबशे ड्रायव्हरांनी एप्लाय केल्ले, पूण कांय टेक्निकल कारणां लागून खुबशे जाणांचे पयशे येवंक ना. पूण एक भुरग्याचो फॉर्म ते मुस्कानान एक्सेप्ट केल्लो, सो ताका जे आसा अंडर दॅट मुस्कान स्कॉलरशीप स्कीम ताका पयशे आयिल्ले आसा. सो जेन्ना हो डेटा आमचे कडेन येतलो तेन्ना आमी तुमचे खातीर वावरूं शकता आनी ड्रायव्हरांच्या भुरग्यां खातीर इन द फील्ड ऑफ एज्युकेशन आमी जायते कितें करूं शकतात. सो आनी एक आमी पावल मातशें मुखार घेतिल्लो आसा. सगळ्याची खुशेल गजाल आसा ही की ह्या वर्सा आमी जे भुरगे वेगळे वेगळे क्लासीन शिकतात, ड्रायव्हरांचे भुरगे, युनियनाचे फंड्स जे वेलफेअर फंड आसा तातूंतल्यान आमी थोडो पयसो काडून जे आसा भुरग्यांक आमी ह्या वर्सा बुकां, पेन आनी पेन्सिलां हें सगळें वाडपा लागल्या. सो सगळे ड्रायव्हरां लागीं मागता जे कोणें फॉर्म सबमीट केल्ले आसा तांकां युनियन ऑफिसांतल्यान फोन वतलो, तांच्यांनी ऑफिसान येवचें आनी आपले जे एक आमचे युनियना तर्फे जे गिफ्ट आसा, जे एक हॅम्पर दवरिल्लो आसा तांकां लागून भुरग्यांची बुक्स ते येवन कलेक्ट करचे. परत एकदां सगळ्या लागीं मागता की जे ड्रायव्हरांनी अजून पर्यंत फॉर्म फिलअप करूंक ना, ती तुमची जबाबदारी आसा की तुमी ते फॉर्म फिलअप करा, हाडून ऑफिसान सबमीट करा. जेन्ना आमकां चडांतले चड आमच्या ऑफिसान येतले तेन्ना आमी ड्रायव्हरां खातीर कितें इन द फील्ड ऑफ एज्युकेशन भुरग्यां खातीर कितें मुखार करपाचे नवे विचार आमी हाडूं शकतात, नवे प्रयत्न आमी करूं शकतात. आनी आमकां अपेक्षा आसा की येणारे वर्सा आमी जे आसा चडांत चड भुरग्यांक हे बुक्स आनी जे स्टेशनरी लागता ते आमी दितले. सो आनी एक फावटी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे जे तुमकां गिफ्ट दिल्लें आसा ऑफिसान येवचें. आयच्यान स्टार्ट 2 तारखे मेरेन, फुडल्या म्हयन्याचे 2 तारखे मेरेन जे आसा हे आमची बूक डिस्ट्रिब्युशन थ्रू दी ऑफीस आसतलें. देव बरें करूं.